तुमकां नमस्कार आनीक बरी सहज आवडटा आमगे प्रेस बांक तुमकां नमस्कार. आमगेले आज आमगे प्रेसिडेंट आसा, आमगेले काँग्रेस कमिटीचे बाकीचे अधिकारी आसा. आज सीएमाक पयलीं सद्याक देव बरें कर म्हणटा आमी, आमकां वेळ दिलो तरी पूण आमकां 5 जाणांकूय भितर येयल्ले. सीएमा रिक्वेस्ट करून आमी सगळे डेलिगेशन आख्या सीएमा मेळ्ळे. आज मोठो मुद्दो आशिल्लो म्हणटा सुवेजीचो. आतां ऑलमोस्ट एक म्हयनो जालो आनीक म्हाका दिसता एक म्हयन्या फाटल्यान जेन्ना आमगेल्या लोकांनी, आमगेल्या काँग्रेसाच्या प्रेसिडेंटांनी सगल्यांनी तांकां रेड हँडेड टँकरां धरलो, जे जे सुवेज वॉटर टँकरान सप्लाय करता, वॉटर तेतूंक सप्लाय करताले उदका टँकरान. आज पसून आज पसून तेजेर कांय व्हडसो कार्य कांय जालें ना. आनीक सीएमाक दोळे आज उगत केले, ताका सांगलां आमी. इवन आमकां एलएक्यूआन जाल्यार आमकां प्रश्न आन्सर्स कितें मेळटाय ते ते लेगीत म्हाका दिसता it is not to the mark. Fact आहाय ते सगळे नंबर सगळे चेंज करून दाखयले आनी सीएमान एडमीट केलां की जे आन्सर्स ते आमकां दिल्ले असेंब्लीक हेवूय फोटो पा म्हूण, हो एक एक जुमलो आसलो म्हूण. सो म्हाका दिसता आतां ऑनरेबल सीएमान हेजेर नदर घालपा जाय, कित्याक फाल्यां आनी एक आमगेलो एक बरो काळ हें येवपा, रिजल्ट येवपा. तेश कोन काबार काबार जाता जेन्ना टर्म 5 वर्सां सीएमागेर टर्म काबार जाता तेन्ना एश कोन कर्नाटका जातलें तें हांव पयल्यान सांगता, तें हाल्यां सीएमा जावपा नाका. सो आमी सीएमाक तेजेरय म्हाका दिसता आमी एक सांगपाक सोदताय की तुगे जें मंत्रीमंडळ आहा, जे सगळे डिपार्टमेंटा मिनिस्टर्स आहाय, तेमी लोकां पासत काम करपा जाय. एन बेश्टें ऑफिसां बसोन तांकां ऑर्डर्स दिवप ना. एक सायटीर येवन चोवपा जाय कितें जाता तें, because see, this is the main life line आमगे उदक म्हणटा तें. आनी उदकाचेर समज तरी डिपार्टमेंट तरी अशें करून पॉलिटिक्स करता आनी पिवपा उदका टँकरांक जर सुवेज घालून तरी लोकांक सप्लाय करताय, तेच टँकरांक उदका उदकूय घाताय जाल्यार म्हाका दिसता सरकार आनी हेजेर आसोन आसो आहात दिसना. समज हेजेरय तरी टॅप दवरपा जायना, हेजेर तरी समज एक नदर दवरपा जायना सरकारान म्हाका दिसता. आनी गोंयकारान हेजेर चिंतपा जाय, सरकार तुमचे पासत, गोंयकारां पासत कितें करता तो. सो आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगलां आनी CM has said that is going to act on it. So definitely we will wait. एक थोडे दीस रावतले आनी चोयतले, नाजाल्यार Congress party will always be with the people of Goa. लोकां बरोबर रावतले. हे प्रस्न मुखार काडले आनी मुखार आमी कितें एक्शन आहा तें घेतले. देव बरें करूं. दोतोर प्रमोद सावंता बरोबर भासाभासी केली आनी आमकां दिसलें की दोतोरान आमकां बरें आश्वासन दिलां की खुबश्यो गोश्टी दोतोरा कडेन पावना, जायत्यो अश्यो गोश्टी आसता त्यो दोतोरा पर्यंत पावना आनी सगळे सगळ्यांक दिसता की सीएमा कडेन सगळ्यो गोश्टी आसता, पूण अशें आमकां दिश्टी पडलें की दोतोराक खुबश्यो गोश्टी भितरल्यो खबर ना, ज्यो खबर आसपाक जाय. एक सीएम म्हटल्या उपरांत ताका सगळ्यो गोश्टी खबर आसपाक जाय, त्यो जायत्यो गोश्टी खबर ना, त्यो आयज आमी परत एकदां तांकां जागृत करून दिवपाचो प्रयत्न केला. आमकां सगळ्यांत पयलीं आमी देव बरें जावं म्हणटा मुखेलमंत्र्याक की आमकां टायम दिलो उलोवपाक, टायम दिलो गोंयचे प्रश्न मांडपाक आनी टायम दिलो गोंयचे जे ज्वलंत प्रश्न, खास करून जो टँकराचो प्रश्न आमी घेतलेलो, सिवरेज टँकरांनी पिवपाचें उदक जें डिस्ट्रिब्यूट जातालें तो विशय. सिवरेज ही फक्त पणजे पुरती मर्यादीत नासून वेगवेगळ्या गांवांनी ही प्रॉब्लम जो आसा तो प्रॉब्लम आमी डिस्कस केलो. त्याच बरोबर जे तांदळांनी किडे पडले ह्या दिसांनी, ज्या आमचे फेर प्रायस शॉपांनी, वेगवेगळ्या फेर प्रायस शॉपांनी किडे पडलेले, फंगस जाल्ले तांदूळ मेळ्ळा, तोय प्रश्न आमी दोतोरा पर्यंत पावोवपाचो प्रश्न केला, प्रयत्न केला. तांकां तेचें गांभीर्य हें समजलेलें आसा आनी आमकां आशा दिसता की जाता तितले बेगीन तेंचे कडेन आमी सगळे डॉक्युमेंटूय प्रोड्यूस केल्या, एसेंब्लीन दिल्ले आन्सर, आमी दिल्ले, आमी केल्ले कॉरस्पॉन्डन्स, आमी केल्ले कागाळ, हे सगळे कॉरस्पॉन्डन्स आमी दोतोरा कडेन पावयल्ले आसा आनी आमकां विस्वास आसा की गोंयचो सीएम जाता तितले बेगीन ह्या सगळ्या विशयांचेर तोडगो काडटलो अशी आमी आस्त बाळगिता.